देव बरो दीस मागता तुमकां समयस्तांक परत एक फावटी आयच्या नव्या दिसा सकाळच्या वखता सोमया सांगाता थोडो वेळ करचूंक आमी येवकरीसाच्या मेजा भोंवती आमी एकठांय जाल्या आयच्या दिसा आमी नियाळ करूंक वता जुवांव सोवांजेल 5वो आवर्सवर पयलीं तांव 14वी वळ जेजू 38 वर्सां पिडेंत आशिल्ल्याक गूण करचें तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो हो सुभावार्थ घेवन जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया. गीत नंबर K5 5 150 K5 दुर्लभ जेजू मोगाळ कितलो मोवाळ इश्टांचो आमचे संगीत दीस रावता आमकां सांबाळ चलयता ताचे बागार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो ताचो सांगात आमकां दिता वाटो दैवीक मोगाचो ताचे बागार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो ताचो सांगात आमकां दिता वाटो दैवीक मोगाचो. कागुताची केदी वरती मोती सोदर्यो तो वेची कातण्याक पोटलून धरता आपल्या रक्तान नानयता बापाक दिता तांकां कुरपेशेल्यान नेटयता आपलेंच रक्त मांस तांकां खावो तांचे थंय तो ये जाता बापाक दिता तांकां वचून कुरपेशेल्यान नेटयता आपलेंच रक्त मांस तांकां खावो तांचे थंय तो ये जाता. मोगाळ इश्टा जेजू सोया सांतान मोग करतेल्या मानतां सायबा तुजो उगार सर्पण करतां नमस्कार जा तूं आमचो इश्त्या जीनी जातास काबारी निर्मी आमी बोलून तुका रूपरूपागी सरगारी जा तूं आमचो इश्त्या जीनी जातास काबारी निर्मी आमी बोलून तुका रूपरूपागी सरगारी रूपरूपागी सरगारी रूपरूपागी सरगारी. Hallelujah, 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 hallelujah.
एक पोटी आमची नदर सक्रामंत आसल्या जेजूचेर आमी कंसोवया. पळोवया त्या जेजूक ह्या भोव पवित्र उंड्या रुपार आमचे मदें तो आसा. आपणाची नदर आमचे थंय तो घालून आसा आनी त्याच जेजूक रूप आमी पळोवंक आशेता. किर्तनकार म्हणटा म्हजी एकच एक आशा सर्वेस्पराच्या मंदिरांत रावून ताच्या उतरांचे नियाळ करून ताची सोबाय पळोवंक. आनी हर एका दिसा ह्या सकाळच्या वखदां देव आमकां हें भाग फावो करता. ताच्या उतरांचे नियाळ करून ताची सोबाय पळोवंक आनी रूप ताका पळोवंक. तर त्या धन्या देवाक आमच्या काळजांतावन आमी अर्गां दिवया. विशेश जावन आयचो नवो दीस ताणें आमकां हर एकल्यांक फावो केलो. कितलीं जाणां कालच्या राती न्हिदोवंक गेल्लीं आयच्या नव्या दिसाचो उजवाड पळोवचें भाग तांकां फावो जावंक ना. ह्या हेर साबार आशिर्वादांनी देवान आमकां हर एकल्यांक भरल्यांत. फाटल्या साबार म्हयन्यांनी सगळो संवसार ह्या मारेकार पिडेक वळख जाला आसता. देवान आमकां येदोळ म्हणसर सुरक्षीत ताणें आमकां सांबाळ्ळां. आमच्या कुटुंबाक ताणें राखलां आनी सांबाळ्ळां. विविध पिडेतांव देवान आमकां राखलां आनी सांबाळ्ळां. तर आमकां मेळिल्ल्या सर उपकारां पासत ताणें आमचेर वतल्या सर आशिर्वादां पासत देवाक काळजांतावन आमी अर्गां दिवया आनी गावया गीत आमच्या दैवी गायना बुकांनी. गीत संको H2 अर्गां दितलो. सोम्याक हांव अर्गां दितलो. 5 संको 74 74. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो काळजांत तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो काळजांत तुका घेतलो. म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो. सोमिया अर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुझ्या हातात धरून मुझे मेट काढतलो. तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार घासतलो. तुझ्या हातात धरून मुझे मेट काढतलो. तुझे नाव सदांच म्हज्या ओंठार घासतलो. तुजो मोग करतलो तुझ्या बोळान चलतलो. तुजो मोग करतलो तुझ्या बोळान चलतलो. बापा बापा म्हणून तुका वलो मारतलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. हय एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयां पडटलो. उपकार मेळटास तुका हांव अर्गां दितलो. हय एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयां पडटलो. उपकार मेळटास तुका हांव अर्गां दितलो. आत्कांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडटलो. आत्कांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडटलो. बाकी जिणी साडून तुजो आदार मागतलो. आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी
जुवांचो वांजेल 5वो अवस्वर पयली तांव 14वी वळ म्हणसर ह्या देवाच्या उतरांचेर आज आमी नियाळ करूंक वेता. जेजू 38 वर्सां पिडेंत आसलेल्याक घूण करचें हें घडीत जांक पुरो सबार फावटी आमी आयकलां. ह्या अजापाचेर आमी नियाळ केला. आज ही अजाप म्हज्या आनी तुज्या जिविताकच आमी लागू करून ह्या अजापाचेर आमी नियाळ करया. आमकां पिडा शिडा ह्या कश्ट वळवळे आमकां कित्याक येतात? जांक पुरो आमी नितीन जियेता, भक्तीपणान जियेता, कसलेंच वायट आमी करिना, पाताक आमी आदारिना, पूण तरीकी आमकां पिडा कित्याक येता? कित्याक आमकां आनीक कश्ट येता? कश्टां वयर कश्ट येतात. पवित्र पुस्तक आमकां थोडीं कारणां दिता कित्याक आमकां कश्ट पिडा शिडा येता गे म्हण. पयलें कारण जावन आसा पिडा आनी कश्ट आमच्या पातकां वरवीं येतात म्हण. किर्तनगर जावंक पुरो ह्या रोमाकारां बरयल्या पत्रांत सांग पावलो आमकां सांगता आमच्या पातकाक लागून आमकां पिडा येता, आमकां कश्ट येतात. वा दुसरें कारण आमी पळयता जोबातें. जोब एक नितीवंत मनीस, कसलेंच वायट ताणें करूंक ना, कसलेंच पाताक ताणें करूंक ना, पूण तरीकी ताच्या जिवितांत सबार कश्ट आयले. थोडे फावटी आमची परिक्षा चलता, आमच्या भावार्थाची परिक्षा चलता. आमच्या कश्टां वरवीं, आमच्या पातका, आमच्या पिडे शिडे वेळार आमच्या भावार्थाची परिक्षा चलता. ह्या आनी एक कारण जावन आसा आमच्या पिड्या ह्या कश्टा वरवीं देव आपणाची महिमा परगटूंक तो खुशी व्हरता. आमी वाचता जुवांचो वांजेल 11वो अवस्वर जेजू एका कुरड्याक दीस दिवचे जेन्ना शीस ताचे लागीं विचारतात ह्या मनशाक आपणाचीच पातका वरवीं या ताच्या मालगड्याच्या पातका वरवीं जेजू म्हणटा देवाची महिमा ताच्या पिडे वरवीं ह्या कश्टा वरवीं ती परगट जावंचार आसात. आनी एक कारण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता विळापाचो बूक 5वो अवस्वर 7वी वळ पुर्वज जावन आमकां ह्या पुर्वजांच्या पातका तावन आमकां पिडा शिडा येता. आमच्या पुर्वजांनी पाता केलें तें आतां नात आनी तांच्या अपराधाचें वजें आमी वोवून आसां. जावं पुरो मोगाळ भाव भयण सबार कारणां आसात पूण तीं कारणां गरजेचीं न्हय. आयच्या त्या अजापा मारिफात त्या गणिता मारिफात जेजू म्हाका आनी तुका शिकयता की जर तर जेजू म्हजे आनी तुजे थंय आसा जाल्यार खंयचीच पिडा शिडा जावं खंयचेच वायट जावं देव आमकां बक्षिता. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तेंच अजाप करूंक तो सकता म्हणलें आमी जाणा जाता. आयचें गणित आमी वाचतना सुरवेक आमी वाचता हाचे उपरांत जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेजू सबार पुटीन जेरुसलेमाच्या त्या देवाळाक वेतालो, तो मागणें करूंक तो वेतालो, प्रसंग दिवंक तो वेतालो. आनी जेरुसलेमाच्या देवाळाक वेता आसतना थंय आसलें एक तळें, ताका बेतसादा म्हणटात. हेब्रू भाशेंत ताका बेतसादा आनी आरेमेक भाशेंत ताका बेतसायदा म्हणटात. आनी त्या तळ्या लागीं आसलो एक मंटप आनी त्या मंटपांत भितर आसले सबार पिडेस्त. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता थंय आसले तोंटे, मोने, कुर्डे, सबार तरांचे पिडेस त्या मंटपांत आसले. आनी थंय आसलें त्या तळें आनी थंय तळ्यांत तांच्या पुर्वजां प्रमाणे आदारांनी जेन्ना थंय बडवो येवन उदक हालयता, कोण थंय पयलो पावता त्या उदकांत तो बुडटा, ह्या उदक तो आपडटा, तो गूण जाता म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक आमकां कळीत करता. मुखार भाव भयणो आमकांय असलीच आशा आसा. आमी सबार तराच्या पिडेंत आमी वळवळून आसा, कश्टांत आमी आसा, खंडीत जावन देव म्हाका गूण करतलो म्हणली आशा म्हजी आनी तुजी जावन आसा. आनी हें घडीत आमी पळयता जेजू जेरुसलेमा देवाळाक वेता आसतना एका पिडेस्ताक कसली पिडा म्हण पवित्र पुस्तक आमकां सांगना. 38 वर्सां तावन तो वळवळून आसलो तो पिडेस्ताक जेजू पळयता आनी जेजूक कणवळाय भोगता. देवाचो मोग ताचे मारिफात तो परगट जाता आनी जेजू त्या मनशा लागीं विचारता तुका बरो जावंक खुशी आसा. कसलें एक सवाल. 38 वर्सां तावन त्या तळ्या लागीं आसलो त्या मंटपांत आसलो ते जेजू त्या मनशा लागीं विचारता तुका बरो जावंक खुशी आसा. खंयच्याय भीक मागतल्या मनशा लागीं जर तर आमी विचारलें तुका पयशे जाय की म्हळ्यार खंडीत जावन विचारतलो समाधान जावंक पुरो. मुखार भाव भयणो जेजून केल्ल्या सवालाक एक अर्थ आसा. तुका बरो जावंक खुशी आसा. आनी खंडीत जावन तो मनीस 38 वर्सां पिडेंत आसलो तो म्हणटा तो कंप्लेंट करिना. बगार तो म्हणटा खंडीत जावन सुमया म्हाका बरो जावंक गूण आसा. ताणें जेजू विशयांत कांयच आयकल्लें ना. कित्याक जेन्ना जेजू ताचे लागीं सवाल करता ताका कळीत नातलें हो जेजू म्हूण. आनी हो मनीस हो पिडेस्त जेजूक म्हणटा
सायबा उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका ताळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणीय ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्यायकी पयिल्लें देंवता. कितले जण त्या तळ्या लागीं आसले, कितले अत्रेगून आसले, कोणीय तांकां त्या तळ्या लागीं आपोवन व्हरतालो. हांव तें उदक आपडटलो आनी हांव गूण जातलो. पूण 38 वर्सां पिडेंत आसलेलो हो मनीस, ताची आशा जावन आशिल्ली कोणीय म्हाका थंय आपोवन व्हरतलो. आनी जेन्ना जेजू ताका सवाल करता, तुका बरो जावंक खुशी आसा. आनी ह्या सवालाचो अर्थ जावन आसा, देव म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत अजाप करतना, ह्या विस्मीत करतना, म्हाका आनी तुका बेसांव दिताना खंडी जावन आमी इसरनातले देव आमकां बेसांव दिता. पूण हाचो अर्थ जावन आसा, आमची परवणगी नासतना देव कितेंच करिना. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमकां देवान रचलां, आमकां रचतना आमकां स्वतंत्र दिलां आनी आमच्या स्वतंत्र्या विरोध देव कितेंच करिना. आनी करचें जाल्यार खंडी जावन देव म्हजे आनी तुजे लागीं विचारता. विचारलें तें सवाल आयकोंक आमचे कान आमी उक्ते दवरूंक जाय. देवाच्या ताळ्याक आमचे कान आमी उक्ते दवरूंक जाय. खंडीत हरी एका घडी आमी देवा मुखार येता आसतना, जावंक पुरो भोवपूय सक्रामेंता मुखार आमी येता आसतना, मिसांत आमी वांटो घेता आसतना देव म्हजे आनी तुजे लागीं उलयता. आनी कितें उलयता, कसलें सवाल तो करता म्हणल्यार आमचे कान आमी उगडूंक जाय. सामुएलान म्हळें, उलय सम्या उलय, आयकता तुजो साकोर. आनी हो मनीस 38 वर्सां पिडेंत आसलो, तो जेजू लागीं म्हणटा, म्हाकाय जर तर तूं उदकाक आपोवन व्हरशी जाल्यार कितल्या बरें आसलें. आनी त्या मनशान सांगलें उतरां, मोगाळ भाव भयणो, आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जावंक पुरो सगळ्या संवसाराच्या त्या लोकांच्या जिवितांत तीं सार्थक जातात. कशें त्या तरणां त्या मनशान सांगलें, म्हाका त्या उदकाक व्हरूंक कोणूच ना, म्हाका आदार म्हणलो कोणूच ना, म्हज्या जिवितांत म्हाका कोणूच, म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजी कुटुंबादारां म्हणलें कोणूच ना. हांव म्हज्या जिवितांत देदेस्पोर जालां. आमचें प्रायवंतांचें घर आसा किरांत. जर तर थंय वचून थोड्या प्रायवंतांक जर तर आमी मेळ्ळ्या जाल्यार तांचीं बोगणां हिंस जावन आसात. फादर, म्हाका भुरगीं आसात, म्हजीं भुरगीं सगळीं परगांवांत आसात, म्हाका म्हजी म्हणलीं ह्या घडये कोणूच नात, म्हाका मोग दिवची कोणूच नात, म्हज्या आदाराक येवची कोणूच नात. मोगाळ भाव भयणो, आमच्या जिवितांत ती कश्ट येता आसतना, पिडा येता आसतना, आमकां असलेंच भोगलां जावंक पुरो, म्हाका कोणूच ना आदार दिवचो. पूण आज जेजू म्हाका तुका म्हणटा, हांव आसा, हांव तुका आदार दितां. आनी हिस्स नदर त्या मनशान जेजूचेर घाली. हो एकलो तरणाटो म्हज्या कुमकेक आयला, म्हज्या आदाराक आयला, खंडी जावन त्या तळ्या सरशें म्हाका तो आपोवन व्हरतलो. पूण जेजून ताका तळ्या सरशें आपोवन व्हरूंक ना. जेजू म्हणटा, उठ, तुजें हांतूळ घे आनी चल. आनी मुखार जेजू म्हणटा, तुजीं पातकां तुका बगसल्यांत. मुखार भाव भयणो, ह्या उतरां मारिफात आमकां कळी जाता की जेजूक पातकांचेर आनी पिडेचेर दोनांयचेर अधिकार आसा. पाताक बोगसूंची पदवी आनी पिडा गूण करचो अधिकार ह्या पदवी देवाक ह्या जेजूक आसा. मुखार भाव भयणो, आज आमी तीस पिडा तेंच पाताक घेवन ह्या भोवपूय सक्रामेंता मुखार आमी आयल्या. आनी जेजू आज म्हाका आनी तुकाय गूण करूंक तो आशेता. आनी ह्या घडितांत निमाणें उतर आमी आयकता. जेन्ना तो मनीस ताची पिडा गूण जाल्या उपरांत 7 दिसां उपरांत परत जेजूक मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हळें, आळे, तूं आतां बरो जालाय, आनीक पाता करिनाका, ना तर पयलेंचे प्रास चड वायट तुका घडात. जें कितें हांवें पयलें सांगलें, साबार कारणां आसात कित्याक आमी कश्टांत पडटा, कित्याक आमी पिडेंत पडटा. आनी हें कारण ह्या मनशाचें कारण जावन आसलें, ताच्या पातका वरवीं तो पिडेंत पडलो. आनी कितलीं वर्सां ताच्या पातकाक लागून 1 वर्स, 2 वर्स, 3 वर्सां न्हय, 38 वर्सां तो पिडेंत आसलो, कश्टांत तो आसलो. आनी ह्या कश्टा अनवरांत आसतना जेजू ताच्या जिवितांत येता आनी ताका बरो करता. मुखार भाव भयणो, जर तर 38 वर्सांच्या पिडेंत आसलेल्या मनशाक जेजू गूण करूंक शकता, म्हजी आनी तुजी पिडा तो गूण करूंक शकना कितें? खंडीत जावं जाता. खंडीत जावं जेजू म्हजी आनी तुजी पिडा गूण करूंक शकता. आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता, वांसडी म्हणली सारा या आन्ना वा एलिझाबेथ भुरग्यांचें देणें तांकां नातलें. वांसडी म्हणलेल्यांक उतर प्रायेचें, जर तर देव तांकां भुरग्यांचें देणें दिवंक शकता. आज कितलीं तरणाटी काजारी जोडीन भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागता, कितें देव तांकां भुरग्यांचें देणें दिवंक शकना? खंडीत शकता. पूण आमच्या भावार्थाची परीक्षा चलता थोडे पोटी. तर मुखार भावान आनी भयणीनो, एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. जावंक पुरो ह्या मनशा परी साबार तराच्या पिडेंत आमी वळवळून आसा, कश्टां अनवरान आमी आसा. जावंक पुरो साबार वर्सां तावन ह्या पिडेंत आमकां पिडे तावन आमकां भलायकी आमी मागोवन आसा.
या आमी आशिल्ले आमच्या जिवितांत घडच्या खातीर आमी साबार वर्सां जावन मागोवन आसा. आज जेजू आमी आशिल्ले आमकां दिता म्हणलो भरवोसो आमकां दिता. जावंक पुरो बऱ्या भलायके पासत आमी मागोवन आसा. ह्या तरणाटींक कामा खातीर मागोवन आसात. ह्या तरणाटी चेडू आनी चेडू बरी सैरीक जावच्या खातीर मागोवन आसात. काजार जाल्ले जोड्या भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोवन आसा. ह्या आजो सगळो संवसार ह्या मारेकार पिडेत हांव बेगीनच निवारच्या खातीर, ह्या पिडेक बेगीनच वकात सोदून काडच्या खातीर मागोवन आसा. सर आमची बोगणां, आमची रादे, आमची ते सावा ह्या सुमया मुखार आमी उबारुया. जशें त्या जेजून त्या पिडेसाक आपली नदर दयाळ दिश्ट घाली, तिस्त दिश्ट जेजू आज तुजेर आनी म्हजेर घालूंक आशेता. आज तो जेजू म्हाका आनी तुका गूण करूंक आशेता. आमच्या काळजांत रावनूच जेजू कडेन आमी उलोवया. सांगया जेजू कडेन, सुमया म्हाका म्हजो म्हणलो कोणूच ना, म्हाका आदाराक येवचो कोणूच ना. सुमया तूं मात्र म्हजो आदार. जेजू तुजे विणे म्हाका कोणूच ना. मागे आमी ह्या घडये विशेश जावन रॉलिन आनी रेश्मा म्हणल्या भावांनी भयणी पासत बेगीनच ती परिक्षा बरोवचेर आसात. त्या परिक्षेंत उत्तीर्ण जावन बरे मार्क्स तांकां मेळच्या खातीर, क्रिस्टेल म्हणल्या भयणीचो बाळंतेर बऱ्या तरेन जावच्या खातीर, एलम म्हणलो आमचो भाव कॅन्सर पिडेंत वळवळून आसा, ट्रिजा लोबो तिची पिडा बेगीनच गूण जावचे खातीर आमी मागया. फ्रांसीस आनी लेना नोरोन्ना कोविड पिडेक वळोवंक जाल्यात, तांकां देव बेगीनच बरी भलायकी दिव म्हूण आमी मागया. डेरीक म्हणलो आमचो भाव साबार म्हयन्यांत हांव पिडेंत आसा, देव ताका बेगीनच गूण करून दिव म्हूण आमी मागया. आनी खंडीत जावन वैजांचो वैज आमची हर एकल्यांची पिडा गूण करतलो. आनी जेन्ना तो आमकां गूण करता, तो आमकां दाखी दिता परत पाताक आदारी नाका. आज जेजू म्हाका तुका उलो दिता, आमचें पाताक रोडोन आमच्या पातकांचें आमी भोगसाणें जोडूंक आसा. आनी जेन्ना आमच्या पातकांचें भोगसाणें आमी जोडटा, जेजून बसयलेलो तो पवित्र आत्मो म्हजेर आनी तुजेर तो धाडटालो. आनी जेन्ना तो पवित्र आत्मो म्हजेर आनी तुजेर येता, आमकां नव्या उमेदीन तो भरता, नव्या खुरपेन तो भरता, नव्या आशिर्वादान तो आमकां भरता. तर ह्या वेळार गावया आमी गीत पवित्र आत्म्याचें, मागया आमी ताची मजत आमच्या दैवी गायना बुकांनी. 533 गीत संको G4. काळीज म्हजें तानेलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका, इतून दनया इत सोम्या पावय म्हाका सर्गींच्या सुखाक. जावं दी आमच्या आशाईस त्या मनशा परी आमची आशा जावं दी सोम्या, म्हाका बेगीन तूं गूण कर. काळीज म्हजें तानेलां तुका, म्हजें आशेलां तुका, काळीज म्हजें तानेलां तुका, म्हजें आशेलां तुका. ये तूं दनया, ये तूं सोम्या, ये तूं दनया, ये तूं सोम्या. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा. काळीज म्हजें तानेलां तुका, मन म्हजें आशेलां तुका, काळीज म्हजें तानेलां तुका,
मोजे आशेलां तुका देवाचो आशिर्वाद जोडूंक आमकां आमी तयार करया. मोगाच्या भोवना निबडीन तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचे इरादे अशे आसात.
जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस पेटयता लरिशा डेलिशा वाज लंडन तावन अल्विटा डिसोजा मुख्खा तावन फ्रांसिस्का मस्करेनस गोवा तावन तशेंच काजाराच्या वार्षिकोत्सव अर्गां जावन मीस पेटयता अश्विन आनी प्रिती बेंगलोर तावन अर्गां मीस पेटयतात विन्सेंट रोड्रिगस पनीर वायलेट लॉरेन्स नोरोना शिर्वा रोनाल्ड आयरीन आनी सोनल रोड्रिगस सस्तान क्रिस्टिना जोआना रेबेल्लो कारगार बऱ्या कामा खातीर लीना डिसोजा घाटकोपर रॉबर्ट लोबो आनी कुटुंब बेंदूर क्रिसल रोड्रिगस कटील अनिता सल्डाना मालाड तावन आनी तशेंच कस्कीर येता पासून मीस पेटयतात सेलीन सिक्वेरा आंबेबोळ विल्फ्रेड सरावो ऑल्विन जॉन डिसोजा मुद्रांगडी तावन आनी तशेंच सिरिल्ले आत्मे पासून आमी प्रत्येक तरान मागया पुलकोत्रेंतले आत्मे पासून मीस पेटयता शांती नरोन्ना आनी कुटुंब कुवेट तावन पिंटो आनी डिकुन्ना कुटुंबांत अंतरलेल्या पासून मीस पेटयता हेझल मेल्विन पिंटो आनी तशेंच कुटुंबांत अंतरलेल्या पासून मीस पेटयता शांती नरोन्ना कुवेट तावन पुलकोत्रेंतले आत्मे पासून मीस पेटयता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन देवादीन पियाद आनी मगदलीन डिसोजा अंधेरी देवादीन प्रिसिल्ला आनी सेलीन फेरार तावन देवादीन एग्नेलो देवादीन मेबल संतुमायर ताने तावन देवादीन जुलियाना मोंतेरो आद्यार देवादीन रोसारियो मेंडोन्सा देवादीन लुईस फुटाडो सागर तावन देवादीन एंजेलिन बर्बोजा निडोडी देवादीन चार्ल्स डिसोजा देवादीन जॉन आनी मेरी डिसोजा देवादीन मोंतू आनी सिसिलिया डिसोजा देवादीन जोसेफ मगदलीन अलेक्स जॉन केविन सल्डाना मुक्का तावन देवादीन मार्सेलिन डिसोजा दोंबेविली देवादीन जोसेफिन टेलिस चिकमंगलूरू देवादीन फादर गिल्बर्ट पिंटो किरेम देवादीन रेमेदिया डिसिल्वा रेमंड जॉन सल्डाना लीना सल्डाना अंबलपाडी तावन आनी तशेंच देवादीन इंत्रू सेरा मिलियाना सेरा आनी तशेंच देवादीन रोसारियो आनी मगदलीन डिसोजा देवादीन विल्सन आनी मतायस सराव देवादीन मार्क रोड्रिगस हे सर इराद्या पासून आनी तशेंच आमच्या इराद्या पासून मागया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी आमकां आयती करया. प्रवेश गीत आमच्या देवी गायना कोंकणी भक्ती गितांतले गीत नंबर A14 पेज नंबर 24. मंदिरात तुझ्या जमल्या बाप्पा आमच्या सर्गीच्या गेल्या सरुकरा तरका पाडू कायल्या उतर तुझे ऐको जेणी आमची बोलू जीवानंद तुझ्या वाटो घेऊ ससान जीवी सोडू मंदिरात तुझ्या जमल्या बाबा आमच्या सर्गीच्या उभे केल्या सरकारा हरका पाडून गायल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आयची लितुर्जी आमकां आमचे पाताक रोडून दिसान दीस भवार्थाची वाडवळ घेवन भवार्थाची क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां उलो दिता. थोडे फावटी आमच्याच सैंबाक लागून आमी पाताक आदारून देवातान पयस केला जाल्यार देवा लागचें आनी एकामेका लागचें भुकसणे मागून ह्या मिसाच्या बलिदानान पवित्रतेन वांटो घेवंक आमकां आमी तयार करया. सांगाता आमी म्हणया हांव पातके सर पुदुतरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध.
देपाचो भगेम सदांच हांव कामोरी सगळ्या देवदूतांनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर्पदुदा देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा तूं सगळ्या देण्यांचो रचणार आनी धनी तुजे असल्या धन्याची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सुख देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोष मेळासो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उगडापणाच्या पुस्तकाचो आरंभ. जेजू क्रिस्ताक देवान केल्ल्या उगडापणाची वर्दी ही. कितें बेगीनच घडोवंक आसा तें आपल्या सेवकांक दाखोवन दिवचे खातीर देवान ताका हें उगडापण दिल्लें. आपल्या दुताक पाठोवन ताणें जुआंवक आपल्या सेवकाक हें कळीत केलें आनी आपणें देखलां त्या सगळ्याक हें देवाचें उतर म्हणून आनी जेजू क्रिस्त हाका साक्ष म्हणून जुआंव रुजवात दिता. ह्या प्रावादाचीं उतरां परगट करतलो भागी ह्या उतरांक कान दिवन हातूंत बरयलेले प्रमाणे चलतलीं भागी. कित्याक निर्मिल्लो काळ लागीं पावला. जुआंवन आसिया प्रांतांत आसलेल्या 7 पवित्र सभांक बरोवचें आतां आसा, आदीं आसलो आनी फुडें येवचो आसा. एफेसाचे पवित्र सभेच्या पालाक देवदूताक अशें बरय. आपल्या उजव्या हातांत 7 नेकेत्रां धरून भांगराच्या 7 दिवटोण्यां मदें भोंवतलो अशें म्हणटा. तुजीं कामां, तुजी वावंट आनी तुजी दीग सोंसणीकाय हांव जाणा. खोट्या मनशांक तूं सोंसून वरिनाय तेय म्हाका कळीत आसा. धर्मदूत न्हय आसता आपूण धर्मदूत म्हणून सांगून भोंवतेल्यांची तुवें परिक्षा करन ते फडकिरे म्हूण काडलाय. तूं सोंसणीक म्हजे खातीर जायतें तुवें सोंसलाय तरी तुका पुरो जालें म्हणना. पूण हो एक अपराध हांव तुजे वयर मांडटां. सुरवेर तुजें तें आसलो तो मोग तुवें आतां होगडायलाय. कितल्या उबार पावंड्यार तावन तूं सकला पडलाय तें चिंतून पळय. पाताक रडोवन जिणी बदल आनी सुरविले उर्बेस्त जिणयेक फाटीं ये. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. जैते वोन जातेल्यांक जिविताच्या रुखाचें फळ खावच्याक हांव दितलो. जैते वोन जातेल्यांक जिविताच्या रुखाचें फळ खावच्याक हांव दितलो. जो कोण खोट्यांची बूद घेवन चला नासता, नश्ट्यांचे वाटेर रावा नासता, अधर्म्या संगी बसा नासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान उल्हासून दीस रात ते नियाळता तो खरोच भागी. श्लोक. जैते वोन जातेल्यांक जिविताच्या रुखाचें फळ खावच्याक हांव दितलो. हो वाळत्या वाळाचे देगेर रोयलेल्या रुखा बरी असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता, हाची पानां केदींच भावनात आनी हातीं घेतलेलें सक्कडी सुफळ जाता. श्लोक. जैते वोन जातेल्यांक जिविताच्या रुखाचें फळ खावच्याक हांव दितलो. पूण खोट्यांची संगत अशी न्हय, ते वाऱ्यार उबोवन वेता तसली पोल म्हणयेत. नितीवोन वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पर जतन घेता, पूण खोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. श्लोक.
जैते वोन जातेल्यांक जिविताच्या रुखाचें फळ खावच्याक हांव दितलो. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. हांवसू संवसाराचो उजवाड म्हणटा सुमी, कोण म्हजो पटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सान लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्त शुभ वार्ता. महिमा तुका इसोम्या. जेजू एरिको शहराच्या लागसार पावतना एक कुर्डो मार्गा देगेर बसून भीक मागतालो. लोक जमोन तेणे पाशात जाताना जाल्लो आवाज आयकून कितें गजाल ही म्हूण ताणें विचारले. नाजराचो जेजू ह्या वाटेन वेता म्हणून ताका सांगलें. हे आयकून ताणें बोब मारली. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. मुखल्यान वेतल्या लोकांन तोंड दाम म्हूण ताका बेश्टयले. पूण तो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणून आनीक व्हड ताल्यान बोब मारी लागलो. तेव्हा जेजू रावलो. ताका आपणे शशी हाडूंक ताणें ताकीद दिली. तो शशी पावताच जेजून ताचे लागीं विचारलें, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? सायबा, म्हज्या दोळ्यांक दिस दी म्हळें कुडयान. तो जेजून ताका सांगलें, घे तुजी दिश्ट, तुज्या भावातान तुका बरो केलो. तक्षणीच ताका ताची दिश्ट पाटी मेळ्ळी. देवाक वर्णीत तो जेजू फाटल्यान केलो. हे पळोवन सक्कट देवाक नवाडूंक लागलो. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. आमी आयकल्लें हेंगडीत लुकाच्या वांजेलांतलें 18वो अवस्वर 35वी वळीत हांव जेन्ना जेजू एरिको शहरांत चलोवन आसतना मार्गाच्या देगेर एकलो भीक मागून आसलो, एकलो कुर्डो भीक मागून आसलो. आनी हें सगळीत मातेवाच्या वांजेलांत आमी पळयता थंय 2 कुर्डे मार्गा देगेन भीक मागून आसले. पूण हें सगळीत मार्गाच्या वांजेलांत जर तर आमी पळयलें त्या कुर्ड्याक थंय नांव दिल्लें आसा, कुर्डो बार्तमेव म्हूण आसा. तिमेवाचो पूत कुर्डो बार्तमेवाक जेजून गूण करचें. नांव या एक या 2 तें गरजेचें न्ही. पूण ह्या गणिता मारिफा जेजू आज म्हाका आनी तुका कितें शिकयता, कसलो संदेश तो दिता तें भोव गरजेचें जावन आसा. ह्या कुर्ड्यान जावंक पुरो बार्तमेवान जेजूक पळोवंक ना, ताका दिश्ट नातल्ली. ह्या रस्त्याची सोबाय ताणें पळोवंक ना. पूण जेजू विशयान सभा संगती ताणें आयकल्ल्यो. कितल्या लोकांनी जेजू विशयान सांगिल्लें आसा. जेजू शिकोवन दिता, तो पिडेस्तांक गूण करता, मेल्ल्यांक जिवान करता, सभा संगती ताणें आयकल्ल्यो. आनी जेन्ना तो मार्गा देगेन भीक मागून आसलो ताका कळी जालें की जेजू येवचो आसा म्हूण. जेजू कोण म्हूण तो नेणा आसलो, पूण तरी की व्हडल्या ताळ्यान तो बोबाट मारता, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर, म्हजी बिरमोत पाव म्हणटा. आनी थंय आसलो लोक ताका वगोय राव म्हणटाना ताच्या की व्हडल्या ताळ्यान तो बोबाट मारता. जावंक पुरो जेजूसू ताचे चडशें आयलो. ह्या जेजून ताका आपोवन हाड म्हणून हाडूंक सांगलें. जेजू ताचे लागीं विचारता, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? जेजून ताचे लागीं सवाल विचारले. आनी आमी जाणाव त्या कुर्ड्याक दुसरें कांय नाका, ताका जाय काली दिश्ट मात. पूण तरी की जेजू ताचे लागीं सवाल करता, तुका कितें जाय? तूं म्हजें हांव कितें आशेताय? आमी वाचता रायांचो पयलो बूक. दावीद राया उपरांत साल्मांव राय जाता. तो गिबियोनांत देवाच्या मंदिरांत तो बली भेटोवन जाल्या उपरांत त्या राती देव ताका सपनांत दिश्टी पडटा, निसारता, तुका कितें जाय तें विचार, हांव तुका दितां. आनी आमी जाणाव त्या रायान कितें विचारलें. ग्रेस्त काय विचारूं ना, दुस्मानाचें जैत ताणें विचारूंक ना. ताणें विचारलें, देवा म्हाका खाली जण वाय दी, तितलेंच पुरो.
बऱ्या आनी वायटा मदलो तापावास ह्या व्यत्यास कितें म्हणल्यार म्हाका समजूंच तसली जाणवाय तूं दी आनी तुज्या इतल्या व्हडल्या परजेक सोलोवन व्हरूंक म्हाका ती जाणवाय गरज आसा. दुसरें कांय ताणें इसारूंक ना. आनी आमी जाणाव देवान ताणें इसारल्याचें की दोट्ट्या वा तितोड्या मापान ताका आशिर्वाद दिलो. आनी हांगा तो कुर्डो जावंक पुरो तो बार्तिमेव जेजूक म्हणटा साईबा म्हाका दिश्ट दी. तितलेंच मुखार भाव भयणो आमी हर एक पटीन देवा मुखार येता आसतना म्हाका कितें जाय म्हणलें तें स्पश्ट म्हाका कळीत जावंक जाय. हांव देवा लागीं कितें मागता तें म्हाका गरज आसा गी म्हणलें हांवें तें समजून घेवंक जाय. आनी तें जर तर हांव मागतां खंडीत जावन देव आमी मागल्लें आमकां निर्फोळ करचो ना आनी आमी मागल्ल्याचें की वर्तें तो आमकां दितलो. आनी त्या कुर्ड्या बार्तिमेवान जेजू लागीं दिश्ट इसारली. जावंक पुरो तो कुडींत कुर्डो जावन नासलो आनी कुडीची दिश्ट देव ताका दिता. पूण आमकां हर एकल्यांक कुडीची दिश्ट आसा. आमकां हर एकल्यांक आमी पळोवंक शकता. पूण मोगाळ भाव भयणो आमकां आत्मीक दिश्टेची गरज आसा. आत्मीक तरान आमी नितळ जावंक आसा. आत्मीक तरान आमी बरें जावंक आसा. आनी आज जेजू आमकां तेंच दिवंक आशेता. आनी ह्या असर्या उपरांत निमाणें जेजू ताका म्हणटा तुज्या भावार्थान तुका गूण केले. जर तर आमी मागतना जर तर आमकां भावार्थ ना खाली नांवा खातीर आमी मागता म्हाका जाय देखून हांव मागता या दुसऱ्यांनी म्हाका सांगलां देखून हांव मागता आमी मागल्लें आमकां मेळना. जर तर भावार्थांत हांव मागना देव म्हाका दिना. आमी वांजेलान सभार घडीत आमी पळयता ती रक्तस्रावाची इतल्या वर्सां पिड्येन ती आसली. जेजूची आंग वचत ती आपडटा आनी नितळ जाता जेजू तिका घुवन जेजू तिका म्हणटा बाये तुज्या भावार्थान तुका घुवन केलें. हे आमी पळयता शतपतीचो साकोर. जेजू शेतापतीक म्हणटा तुज्या भावार्थान तुजो साकोर आज गूण जाला. मुखार भाव भयणो म्हजो आनी तुजो भावार्थ कसलो तेंच आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें जो हांव एफेजाक पत्र बरोवन तो उगडापणाच्या बुकान तो आमकां कळीत करता पाताक रडा आनी जिणे बदला. आनी जशें तुमी पयलें जियोन आसल्यात भावार्थांत तुमी जियोन आसल्यात नितीन तुमी जियोन आसल्यात कलतेपणान जियोन आसल्यात तसलेच जिणेक तुमी पाटी वसा. तर मुखार भावनान भयणो ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना हिस्स करपा देवा लागची आमी मागया. आमच्या पातकांची आमी दूख धरया पाताक आमी रडया आनी दिसान दीस भावार्थांत जियोन भावार्थाचें क्रिस्ती जिवीत जियोंक देवाची कृपा आनी आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बेटवणे गीत आमच्या देवी गायना बुकांतलें गीत नंबर D1 पेज नंबर 38. म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मानाक आनी मैमेक आमच्या आनी आख्खे पळय सभेच्या आदार सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी ससनाच्या सुखाक आमी पावो ही आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सवकाळी आनी चवथय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सरक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमे तुका वाकणटा तारण मेळिल्ली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या संत भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पर सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवा सर्गीन तुका जय.
बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराची रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सुगुट परगटुया. Sumi Jesu melo, Jesu jivan zala, Jesu novia yetolo, Jesu novia yetolo. बापा जेजूच्या मोडणाचो आनी पुनः जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणाची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पुवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पिटो पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवानपणाचो बरवो सुदारून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्यान समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव आमोर्य देवाचे माये सांगाती बागेवन जुजती सपती बागेवन धर्मदत्ता आनी सवकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन थीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सगळ्यांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस काय आमकां दी. सर्गींचें बागांनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदका कुळती सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटय. कित्या रजवट की पदव्यान महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता.
ह्या शिळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी सोम्या तुवें म्हजी भितरूंची म्हाका फोव न पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. अत्रेगच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तूं प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साद तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयो हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेगण धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटे जाता. जेजू तुजे तावन कितेंकच हांवें जेजू तुजे तावन कितेंकच हांवें वेगळा आसा जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळाचार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मास रगत घेतला. हे संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतल्यां पासत मागणें सर पदवेदारांनी काकुळतुच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर्वस्नांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिड्या बेगीनच ना कर. पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी हे पिडेक बेगीनच वखा सोदून काडिशें जावं. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो तुमचे सगळे आसो आनी सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपली आशिर्वादां घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत आमच्या देवी गायना बुकांतलें गीत नंबर G7 पेज नंबर 70. Veta, veta, somia, tuzo spirit haum घेता. गाता, गाता, somia, तुझी ससाय म्हणटा. Veta, veta, somia, तुझो spirit haum घेता. गाता, गाता, somia, तुझी ससाय म्हणटा. Tus mozo tirada, tus mozo samarna, tus mozo tirada, tus mozo samarna. Veta, veta, somia, tuzo spirit haum घेता. Gata, gata, somia, तुझी ससाय म्हणटा. Veta, veta, somia, tuzo spirit haum घेता.